27 जुलयाक हें नोटिफिकेशन काडलां 60 दिसाचो कुलिंग पिरियड आसा त्याच्यानंतर तें फायनलायज जातलें. सत्तरी हो वाठार जो आसा हो वाठार आर्थीक दृश्ट्या मागासलेलो वाठार. सोर्स ऑफ इनकम बेसीक जें आसलें तें उसगांव सायडींतल्यान येतालें तें मायनिंग बंद पडलें. आतां मायनिंग इकॉलॉजी मेंटेन करपाक जाय सगळें बरोबर, पूण खावपाक जेवपाकूच ना जाल्यार लोक आमचे करतले कितें? सोर्स ऑफ इनकम बंद पडला. आतां लोकांचो सोर्स ऑफ इनकम आसा म्हणटा तो काजू. कित्याक कल्टिवेशन जें आसलें तें फेसिलिटी ना, सबसिडी मेळना, वायल्ड लायफ सगळें डिस्ट्रॉय करता म्हणून हें सगळें ऑलमोस्ट झिरो जाल्लें आसा. खंयच आमकां सत्तरीन कल्टिवेशन उसगांवान कल्टिवेशन दिसना. जर कॅश्यू प्लांटेशन अशा सारकिल्ले काही सोर्स ऑफ इनकम उरला हेचेर लोक जगता जाल्यार ते इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव एरिया म्हणून तुमी तेंचे खंय तरी रेस्ट्रिक्शन हाडपाक सोदता जाल्यार. आतां सत्तरीचे जे गांव आसा हांव इतलेंच म्हणटा जे गांव आसा प्लांटेशन आनी कल्टिवेशन आसा त्योच एरिया आमी सोडच्यो, इतल्योच एरिया. कित्याक थोडे गांव जशे आमचो गुळेली सारकिल्लो गांव, शेळीतलो सारकिल्लो गांव, हे गांव वेळसा सारकिल्लो गांव हे हजारो वर्सां पयलींचे गांव. आतां बाकी सुद्दां जे गांव वसल्या म्हणजे आमी गुळेलीच्यान धरून नगरगांव सुद्दां आमी पळयता सत्तरीन जे गांव वसल्या हे पोर्तुगीज रेजिमा वेळार वसलेले गांव. 1972 पयलींचे गांव हेंची नांवां 1972 तेंच्या घरां तेंच्या नांवार जाल्लीं ना. परत रिसर्वे करून तेंची नांवां घालपाक जाय आसलीं तीय केल्लीं ना. आनी हे घराणे ह्याच घराण्यान खंय तरी हाडून दवरलेलें हें कर्म. 72तल्यान तेच घराणेशाही आसा. ही बफर झोन म्हणून जालो. त्याच्यानंतर तुम्ही आनीक रेस्ट्रिक्शनां कित्याक घालता होच आमचो मुद्दो. इकॉलॉजी डिस्ट्रॉय करप हें आमी म्हणना. तुमी पळयात थंय वचून थंय वायल्ड लायफ आसा, थंय फॉरेस्ट एरिया आसा काय प्लांटेशन आसा. एक कितें तरी क्रायटेरिया आसता न्ही, बेसीक क्रायटेरिया तुमी समजून घेवपाक जाय. ते इट इज अ डेन्स म्हणटा तशें सेटलमेंट एरिया आनी प्लांटेशन कल्टिवेशन आसा ते कशें तुमी क्लासिफाय करूं शकता होच आमचो मुद्दो. काही थंय फेक कमेंटूय येता बॉट म्हज्या प्रोफायलाचेर आनी तुका इकॉलॉजी वाचोवपाक जाय तूं 39A अगेन्स्टूय कमेंट करता आनी हें कमेंट करता. हांव कितें म्हणटा फॉरेस्ट डिस्ट्रॉय करुया म्हणना आमी, दोंगर करुया म्हणना आमी. इतलेंच म्हणटा की लोकांचे जी घरां आसा आनी लोकांची प्लांटेशनां कल्टिवेशनां आसा ती तेंच्या नांवार जावं जेणे करून तांकां कितें सबसिडी मेळटली, परत एग्रीकल्चर थंय चालू जातलें. फॉर एग्रीकल्चर पर्पज तरी तुमी ओपन करून दिवचे, इतलेच आमची मागणी.